आयच्या दिसा आमचे मोदें हजाराच्या एका महान व्यक्तीची परिचय करूंक म्हाका व्हरतो अभिमान भोगता. हो अवकाश म्हाका फावो करून दिल्ल्या प्रोग्रामाच्या कन्व्हिनराक आनी संध्यांक म्हजे प्रणाम. मानेस्तीन डॉक्टर जॉयलिन डी अल्मेडा, प्रस्तुत फादर मुल्लर्स आस्पत्र मंगळूर हांगासर एसोसिएट प्रोफेसर सांगातस प्रसूतपणाची आनी स्त्रीरोग तज्ञ आनी लॅप्रोस्कोपिक शस्त्रचिकित्सक जावन वावर करून आसा. डॉक्टर अल्मेडा हिणें सुरविलें शिकाप संपोवन 2006 तिणें MBBS शिकाप जोडलें. तिच्या ह्या डिग्रेच्या शिकपांत तिणें स्वर्ण पदक जोडलां. त्यानंतर तिणें 2011 राजीव गांधी युनिव्हर्सिटी ऑफ हेल्थ सायन्सांत ऑब्स्टिट्रिशन गायनेकॉलॉजींत पोस्ट ग्रॅज्युएट सनद तशेंच दुसरें रँक तिणें आपणायलां. अति चड अपायांत आसची गर्भावस्था, हाय रिस्क प्रेग्नन्सी, एडॉलसेंट गायनेकॉलॉजी आनी प्रिव्हेंटीव गायनेकॉलॉजी ह्या संगतींनी ती एक परिपूर्ण तज्ञ जावन आसा. ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट विद्यार्थींक अध्यापक जावन ती तरबेती दिता. राष्ट्रीय मट्टार ती ECLS एमर्जन्सी कॉम्प्रिहेन्सिव लायफ सपोर्ट प्रसूतपणाची तरबेती, MOGS मँगलो ऑब्स्टिस्ट्रिक्स सोसायटी, नॅशनल FOGS क्रिटिकल केअर ऑब्स्टिट्रिक्स कमिटी, PCOS सोसायटी ऑफ इंडिया, WALS, CHT सेंटर फॉर हेल्थ, NGO आनी AMAS लॅप्रोस्कोपिक सोसायटी ह्या सर्वांतय डॉक्टर अल्मेडा क्रियाळ सांदो जावन आसा. रेडिओ TVचेर जायते फावटी प्रसूतपणाच्या आनी स्त्री रोगा विशांत तिचे उलोवप प्रसार जाल्यात आनी ह्या विशयांचेर जायती वेबिनार्स आसा केल्यांत. मासीक स्रव, प्रसवाचो दीस आनी उपरांतल्या दिसांनी जावच्या बदलावणा वयर गेजे जाली जागृतकाये विशांत, PCOS आनी एडॉलसेंट हेल्थ, कॅन्सर विशयाचेर जायतीं सेमिनारां डॉक्टर जॉयलिन डी अल्मेडान चलोवन व्हेल्यांत. आयच्या दिसा हांगासर चलोवन आसच्या नॅशनल सेमिनारांत विमेन्स हेल्थ रिइमॅजिन्ड द रोल ऑफ मेडिकल टेक्नॉलॉजी म्हणल्या विशयाचेर डॉक्टर जॉयलिन डी अल्मेडा शिकवण दितली. हांगासर जमलेल्या सुमेस्तांचे तर्फेन डॉक्टर जॉयलिन हिका स्वागत म्हणटा. आता हांव विनंती करता विनोला मॅम तुमी मानेस्तीन जॉयलिन हिका झट दिवन स्वागत करचा. मॅम जॉयलिन आता मुखलो वेळ तुमचो, ही वेदी तुमकां सोडून दिता. देव बरो दीस दिवं समेस्तांक. हांव सुरू करचे पयलें आय एम गोइंग टू स्टार्ट विथ अ स्मॉल डिस्क्लेमर. मॅडम थँक यू व्हेरी मच. हांव सुरू करतना आय वॉन्ट टू स्टार्ट थँक यू म्हणूंक सगळ्यांकी, एस्पेशली सेंट अलोशियस कॉलेज मिसेस रिटा तिची टिमाक म्हाका हें अवकाश करून दिल्ल्याक, and also तितले सुबीत आनी कायंड इंट्रोडक्शन दिल्ल्याक. आय थिंक हांव इल्लेशें वेगळी आयली कित्याक म्हळ्यार डॉक्टर राकेशाचें टॉक कोंकणी आनी आयकून आय एम अ लिटल नर्वस. तिणें सांगल्या बरी हांवें जाय तितले टॉक्स रेडिओर आनी टॅलिविजनार दिल्यात, बट नेटीव लँग्वेजांत आनी रिजनल लँग्वेजान उलोवचें सुलाभ न्ही, एस्पेशली इफ यू आर गिवींग मेडिकल ऑर अ हेल्थ टॉक. So hats off to Dr. Rakesh. I'm sure tanche पयले speakers मस्त बरी आल्ली, and you did a really good job, and I'm extremely nervous and shaking. म्हणजे पाय आलते आसात, but I hope I can do justice. ते सुरू करतना before I begin आमचे आज टॉकाचे सेंटर पॉइंट जावन आसा स्त्री or woman. हेल्थ केअर इंडस्ट्रीचे मस्तू इम्पॉर्टंट पार्ट जावन आसा विमेन्स हेल्थ केअर, स्त्रियाची भलायकी.
सगळ्यांक गुत आसा की अँड मोस्ट ऑफ द गर्ल्स विमेन हियर तांकां गुत आसा की आमकां स्त्रियांक एक स्पेशल क्वॉलिटी आसा ओके काल म्हण सांगेत गे दादल्या मनशाक आमी विचारचे नाका कित्याक इंगड इंगड टायपाचे आन्सर्स येवंक आसात सो स्त्रियांची स्पेशल क्वॉलिटी काले म्हणल्यार आमी ऑब्जर्व केलां आसूंक पळो आमचे आवयन आमचे वायव्स आमचे सिस्टर्स गर्लफ्रेंड्स हुएवर की आमची एक स्पेशल क्वॉलिटी म्हणल्यार आमी एकच टायमार 10 कामां करयेत करेक्ट इट्स कॉल्ड मल्टीटास्किंग अँड बाय नेचर आमचे ब्रेन डेवलपमेंट जातानाय ती एक केपेबिलिटी आमकां मात दिला अँड दिस इज सायंटिफिकली प्रूवन की आमकां एक टायमार सुमार कामां करूंक शकतात अँड दिस इज कॉल्ड एज मल्टीटास्किंग अँड ही एक देणे आमकां देवानं जेनेटिकली इनबॉर्न दिला अलॉंग विथ दॅट आमची इंडियन स्त्री इंडियन बायल मनशांचे एक आनीक स्पेशल क्वॉलिटी आसा की आमी आमचे हेल्थ केअरा विशयान केदाराय चिंतिना वी ऑलवेज थिंक अबाउट अदर्स द फर्स्ट आमकां दुसऱ्यांची भलायकी दुसऱ्यांची कंत चड आसता आवय जावन आसूं दी भयण जावन आसूं दी धूव जावन आसूं दी वायफ जावन आसूं दी टिचर जावन आसूं दी आमकां केदाराय दुसऱ्यांची कंत फर्स्ट अँड वी ऑलवेज कीप आवर हेल्थ केअर एट दी एंड आमची भलायकी आमकां केदाराय लास्ट उडास येवची नाजाल्यार आमची लास्ट प्रायोरिटी सो मुझे आज टॉक जावन आसा स्त्रियाची भलायकी ह्या क्षेत्रांत खंयची पुरा नवी साधने खंयची पुरा नवे ॲप्स खंयची पुरा नवी टॅक्नॉलॉजी आयल्या बट हाजे विशयान हांव उलोवचें पयलें एक मेसेज आनी एक आयडिया सगळ्यांच्या मायंडान हांव इग्नायट करूंक आय इंटेंड टू डू दॅट कालें म्हळ्यार आमी हाय टॅक्नॉलॉजी ऑर हाय फाय टॅक्नॉलॉजीक वेचे पयलें आमचे बेसीक हेल्थ केअरा विशयान आमी पळयचें पडटा आतां आमच्या घरा कार आसा टेलिविजन आसा फ्रीज आसा युजली आमी कालें करता एस्पेशली अबाउट आमचे कार्स आसल्यार आमी कालें करता ते पार्ट जावनचे उपरांत आमी ते रिपेर करचे की वी डू समथींग कॉल्ड एज एन एनुअल सर्विसींग नाजाल्यार आमी ते सर्वीस करना ऑब्वियसली आमी ते कार पार्ट जावनचे म्हणसर आमी वेट करना वी डू समथींग कॉल्ड एज अ सर्विसींग आनी तशी जावन आमची बॉडी वीच इज लायक आर चर्च ऑर आर होली प्लेस आमी तशेंच पळयचें पडटा अँड फॉर विमेन स्त्रियांक हे मस्तू इम्पॉर्टंट की आमी ते फोकस करीचे आनी हेल्थ पार्ट जावनचे पयलें डॉक्टर राकेश व्हेरी नायसली मेन्शन प्रिवेंटीव मेडिसीन म्हळ्यार प्रॉब्लम सुरू जावनचे पयलें आमी प्रॉब्लम प्रिवेंट करयेत आनी विमेन्स हेल्थ केअर स्त्रियाचे भलायकेच्या फिल्डांत हे मस्त इम्पॉर्टंट आसा की आमी प्रिवेंटीव हेल्थ केअर आमचे रेग्युलर हेल्थ चॅक्स विमेन्स हेल्थ चॅक्स केल्यार मस्त बरें टू प्रिवेंट द प्रॉब्लम सो हांव आज उलयतें आसा अबाउट द न्यू टॅक्नॉलॉजी आनी न्यूअर एडवांसीस स्त्रियाच्या भलायक्याच्या क्षेत्रांत बट द इंटेंशन इज नॉट टू फॉरगेट आमचे बेसीक हेल्थ केअर आमचे बेसीक लायफस्टायल आनी आमचे बेसीक हेल्थ चॅकअप्स वीच एवरी वुमन शूड डू एस्पेशली आमची 40 इयर्स 40 वर्सां जाल्या उपरांत जे चॅकअप्स आसात दे आर व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट सो विमेन्स हेल्थ केअरांत नो हेंकालें आयलां म्हळ्यार फेमटेक म्हणटात इट इज फेमिनीन टॅक्नॉलॉजी नाजाल्यार फेमटेक ये वर्ड कॉइन केला मिसेस ऑयडा टिनान इन द इयर 2016 आनी केम्ब्रिज डिक्शनरींत ह्या फेमटेकाचे डेफिनेशन जावन आसा टॅक्नॉलॉजी टेलर्ड टुवर्ड्स विमेन्स हेल्थ सो स्त्रियाचे भलायके विशयांत आमी एडवान्स टॅक्नॉलॉजी आनी एडवान्स नॉलेज यूज करचे ताका आमी फेमटेक म्हणून आसा सो हे फेमटेक शब्द म्हणजे प्रेझेंटेशनांत आमकां सुमारपडी आयकूंक मेळटालें आयच्या आमच्या टॉकांत आय एम गोईंग टू डिस्कस अबाउट टूल्स फॉर मेन्स्ट्रुएशन म्हळ्यार रक्तस्राव हर एका म्हयन्याचे पिरियड्स नाजाल्यार मेन्सेस जाताना कसले पुरो नवे टूल्स टू हेल्प विमेन हँडल दियर मेन्स्ट्रुएशन आयल्यात ट्रॅकिंग फर्टिलिटी भुरगीं जावची सकत ताका आमी फर्टिलिटी म्हणटा सो फर्टिलिटीक एंड मोस्ट सगळ्यांक आमकां गुर्त आसा ओव्युलेशन ॲप आसात म्हळ्यार एग रिलीज जावन जो टायम पळोवंक ॲप्स आसात सो फर्टिलिटी ट्रॅकिंग ॲप मस्त पॉप्युलर आसात बट ताजे की वर्ते आनी ताजे की वर्ट टॅक्नॉलॉजीज आसात प्रेग्नन्सी केअर सरान एक मस्त इंट्रस्टींग क्वेश्चन विचारलें डॉक्टर राकेशा कडेन की फ्युचरांत सर्जरीज रोबोट्सान मात करयेत गी साद आसा गी ना गी म्हणून ही आमी प्रेग्नन्सी केअरांत अप्लाय केला आसा देर इज एन इट हॅज हॅपन्ड आतां तांणी ऑलरेडी इनोवेट केला आर्टिफिशियल वूम्स म्हळ्यार मदर्स डोंट हॅव टू ग्रो द बेबी इन द वूम इन दियर ओन वूम्स टेस्ट ट्यूब बेबी सगळ्यांनी आयकलां आतां स्पर्म्स आनी एग्स रिट्रीव करचें टेस्ट नॉट लिटरली बट एनालॉजिकली टेस्ट ट्यूब आनी बेबी क्रिएट करणं ते बेबी आमी युट्रसा भितर घालचें दीस एवरीबडी नोज इट्स कॉल्ड IVF इन विट्रो फर्टिलायझेशन ताका आमी टेस्ट ट्यूब बेबी म्हणटा
This is a technology that is there for many years. Maybe even when I was born, it has just started. Te mustu varsa danasa. But the latest technology with artificial intelligence, there are artificial wombs where the baby is inserted in the artificial womb, the baby is grown in the artificial womb, and the baby is handed over to the parents. So to the question ki future and the surgeries robots kartadgi nangi, I would probably differ and say yes, in the future this can very much happen. And unfortunately, Dr. Rakesh and me will probably be out of business at that time. But te saat jaung musto asasa kitek there are, and we don't know because we are in this part of the world where we are not exposed, like what Dr. Rakesh very nicely said. Because of financial constraints, we don't have exposure. But in other parts of the world, te jaun asa, and it is actually happening. So pregnancy care anti musto advanced type of technology ailya. Sexual wellness is like the elephant in the room. Nobody talks about sexual health or sexual wellness. But certain countries, in some countries, I mean, chinta di mustu conservative. Tani ditli open-minded nat. Tya countries ant for sexual wellness and sexual health apps develop kelata. So I'll just tell you a little about that. General female health, overall female health ant heart disease, cardiovascular disease, and autoimmune, allergy type of conditions, arthritis, akai mustu innovative technologies ailat. It's like the police and the thief. आमकां टेक्नॉलॉजीज अचे गर्स काल्याक पडला म्हळ्यार आमचे डिजीजीस चड जाल्यात. डिजीजीस चड जाल्यार आमचे लायफ स्पॅन आमी कितले वर्सां जियेता लायफ स्पॅन आमचे चड जाला. सो वी आर लिवींग फॉर अ लॉंगर लायफ स्पॅन. बट ताजे वट्टूक आमचे ड्रॉबॅक काडले म्हळ्यार लायफस्टायल डिजीजीस ट्रिगर्ड बाय बॅड लायफस्टायल, फूड, स्लीप, स्ट्रेस, एक्सरसाइज ह्या प्रॉब्लम जातावन आमचे डिजीजीस चड जावन वी हॅव नाव द नीड फॉर एडवान्स टेक्नॉलॉजी. सो फेमटेक आणि फेमिनीन टेक्नॉलॉजी म्हळ्यार स्त्रियाच्या हेल्थांत एडवान्स टेक्नॉलॉजीचे मस्त रोल्स आसात. आणि जनरल वेलनेस जावन दी, सेक्शुअल हेल्थ जावन दी, रक्तस्राव, पिरियड्साचे हेल्थ जावन दी, रिप्रोडक्टीव म्हळ्यार प्रेग्नन्सीक जावनचे हेल्था विशयांत, प्रेग्नन्सी विशयांत, गर्भिणी असल्यार आनी ब्रेस्ट फिडिंगाच्या टायमार हेल्था विशयांत, आमचे पेल्वीक हेल्थ म्हळ्यार युट्रस, ओवरीज आणि पेल्विसाचे ऑर्गन्सांचे इन्फेक्शन असल्यार ताजे हेल्था विशयांती ह्या फेम टेक्नॉलॉजींत मस्त नवे टायप्साचे ॲप्स आणि टेक्नॉलॉजीज आयल्यात. मेंटल हेल्थ एका कालांत मेंटल हेल्थ आणि मेंटल वर द सेम. बट आतां थँकफुली लास्ट फ्यू इयर्सांत मेंटल हेल्थांत मस्त अवेरनेस आयला. लोकांक कळला की हे एक हेल्थाचे इम्पॉर्टंट पार्ट आसा. As a woman, as a gynecologist, म्हाका काले सांगयत म्हळ्यार पोस्टपार्टम डिप्रेशन, डिलिव्हरी जाल्या उपरांत लेडीज आनी बायल मनशांक डिप्रेशन जावचे चान्सेस मस्त आसात. आदल्या काळार इन केस डिलिव्हरी जाल्ली स्त्री एबनॉर्मली बिहेव करता, नाजाल्यार कोणा कडेन उलयना, रडोंक सुरू करता, वॉट वूड दे से? दे वूड से दॅट शी इज पोजेस्ड. तिजे भितर कोणी आयला, नाजाल्यार तिका दिश्ट लागल्या, नाजाल्यार कानाक वारें लागला. सो त्या लेखांत कोणाक कॉटन घालचें, स्कार्फ बांदचें, ऑल दोज थिंग्स हॅव गॉन डावन, विच आर नॉट टू बॅड. बट ते अवेरनेस त्या टायमार आहलें. आनी ह्या सिच्युएशनान प्रेझंट कंडिशनान वी नो की पोस्टपार्टम डिप्रेशन आसा, पोस्टपार्टम ब्लूज आसात, अँड पीपल आर बिकम मोर सेन्सिटीव. सो फेम टेक्नॉलॉजीचे अनेक पार्ट विच मेनी ऑफ यू मे बी इंटरेस्टेड वूड बी द इंडस्ट्री, फायनान्स, पयशे. And the market has now grown because women are most of the feminism ileshe bayra ila, and women are becoming more powerful all over the world. Fem technology che investments and costing ile surge zala, and it is a next big phenomena. And world and yonko fem technology is going to grow. Artificial wombs ame sangle is a very small part of what is going to come. So this is going to be the future. Fem technology vishan namka already kalang guttasa ovulation tracking apps, menstrual dating apps, period log dorche apps asat, menstrual apps asat. I'm sure every girl or woman in this room has an app on her phone which tracks her periods. Ovulation tracking apps, du kon pregnancy try kartat, tanka apps asat tanche ovulation dates predict karunka. So these things are already there and as a part of fem technology. But aniki mustu advances zaun asat. So various things that come under feminine technology. थोडे ॲप्स आणि वेरिएबल्स हांव तुमचे कडेन डिस्कस करता. देर आर मेनी थिंग्स विच प्रॉबली आय विल नॉट बी एबल टू कवर टुडे. क्लू म्हणून एक ॲप आसा. इट इज वन ऑफ द फर्स्ट पिरियड ट्रॅकिंग ॲप्स. पिरियडाचे ट्रॅक करूंक एक ॲप असलें. किंडारा इज अ फर्टिलिटी ट्रॅकिंग ॲप. फर्टिलिटी ट्रॅकिंग म्हळ्यार आतां कोणी प्रेग्नन्सीक ट्राय करतात, ओके,
एंड आमकां सगळ्यांक गुत्ता की फीमेल सायकल इज 28 to 30 days मेन्स्ट्रुअल सायकल. सो 28 to 30 days एक पटी पिरियड जावचे, रक्तस्राव जावचे, मेन्सेस जावचे जाता. मिड सायकल पिरियडाचे मिडल ऑफ द सायकल फ्रॉम डे 10 ऑनवर्ड्स मेन्स्ट्रुअल सायकलाच्या इज अ फर्टायल टायम. प्रेग्नन्सी जावंक मस्त बरें अवकाश फ्रॉम डे 10 ऑनवर्ड्स. आनी त्या टायमार फिमेल सिस्टमांत एग रिलीज जाता. फर्टिलिटी ट्रॅकिंग ॲप्स ह्या थिसिसा वयर बेस्ड आसात की द एव्युलेशन हॅपन्स एनीवे मिड सायकल, दॅट इज वेन यू ट्रॅक युअर पिरियड. सो पिरियड्साचें आमकां गुर्त आसल्यार आमकां मिड सायकल म्हूण सांग येता. थोडे जाणांक आतां PCOD, PCOS हॉर्मोन इम्बॅलन्स आसा, तांकां इरेग्युलर पिरियड्स आसतात. सो तांकां ओव्युलेशन ट्रॅक करूंक तांणी प्रेग्नन्सीक प्लॅन करतात जाल्यार ओव्युलेशन ट्रॅक करूंक केले कस जाता. सो फॉर देम पिरियड ट्रॅकिंग ॲप्स मस्त युजफूल आसात. एंड मोबायल ॲप्स दॅट कीप ट्रॅक ऑफ फर्टिलिटी अँड मेन्स्ट्रुएशन ही आतां 50% फेमटेक मार्केट इज ऑक्युपायड बाय दीज ॲप्स. सो दे आर व्हेरी पॉप्युलर. मेनोपॉज रक्तस्राव रावसो समय. पेरीमेनोपॉज म्हळ्यार 45 to 55 years ऑफ एजांत पिरियड रावसो टायम येता. बट पिरियड रावच्या 5 वर्सां पयलें आनी 5 वर्सां उपरांतलो टायम मस्त सेन्सिटीव टायम. थोडे आमच्या घरां आमकां वी हॅव ओल्डर पीपल, आमची आजी ऑर ओल्डर आंटीज ऑर आर मॉम्स इल्ली एज जाल्यार तांणी इल्लेशें एबनॉर्मल बीफ केल्यार आमी तांणी तशेंत ओके. सो इट इज आमी दी प्रायज जाल्या ओके. आनी दुसरे वर्ड्स यूज करतात विच आय कांट से हियर. बट दॅट्स मेनोपॉज असो टायम इज व्हेरी अंडररेटेड ओके. आनी मेनोपॉजान इतले हॉर्मोन चेंजीस जातात की इवन टीनेजांत नाजाल्यार ड्युरींग प्रेग्नन्सी तितले हॉर्मोन फ्लक्च्युएशन जायनात. सो अ लॉट ऑफ पीपल इन मेनोपॉज तांकां मस्तू चेंजीस आसतात. बॉडी एकदम शट डावन जाता बिकॉज हॉर्मोन्स ड्रॉप जाताना एकपटी दग जावची, मूड चेंजीस, फॉरगेटफुलनेस. यू नो आमी काले सदांय उडास करची वोस्त आमकां एकपटी उडास येता. एंड यू कॅन इमॅजीन आमी त्या सिच्युएशनान आसतना आमकां कशें फील जायचें. सो इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट की यू नो नियर बाय असली आमचे फॅमिली मेंबर्स, आमचे फ्रेंड्सान अंडरस्टँड करी जे की पेरीमेनोपॉजाचो टायम आयला म्हणून. सो पेरीमेनोपॉज एक सिच्युएशन आतां मस्तू अवेरनेस आसा सगळ्यांनी आतां ते क्रिएट जाला की मेनोपॉज टायम ही मस्तू सेन्सिटीव. इट इज नॉट जस्ट लायक PMS. आतां PMS सगळ्यांक गुत्ता. पिरियड जाल्या पयलें सगळीं इल्लेशें क्रेजी बिहेव करतात, राग येता, मूड आसना, कॉलेज स्किप करतात एक्सेट्रा. सो एवरीबडी नोज PMS म्हणा काल प्री मेन्स्ट्रुअल सिंड्रोम. बट मेनोपॉज असो टायम तितले अवेरनेस ना. अँड देर इज एन ॲप कॉल्ड पेरी वेरेबल. ती एक सेन्सर बरी. सो मे बी सकाळी डिस्कस केलें आसंक बरो की ग्लुकोज सेन्सर्स आसात आमचे शुगर लेवल्स मॉनिटर करूंक. तशें एक सेन्सर आसा, इट्स कॉल्ड पेरी वेरेबल. ते बॉडीक घाल्यार हॉट फ्लॅशेस, बॉडीचे टेम्परेचर चेंजीस जाताना मेनोपॉजाचे सिम्पटम्स आमकां ट्रॅक करी येता. आनी ते ट्रॅक केल्ल्या वरवीं आमकां मेनोपॉजाचे काले आमी ट्रिटमेंट्स काणगी येता तेही आमी मॉनिटर करूंक जाता. सो दिस एक्चुअली इज रायट नाव ह्या वर्सा लॉन्च जावचे बरी आसा. इट्स कॉल्ड पेरी वेरेबल. आय डिडंट गेट अ पिक्चर, म्हाका हेजे फोटोग्राफ मेळूं ना बिकॉज मस्त थियोरिटिकल आसा. बट इट सीम्स टू बी कमिंग इन द नेक्स्ट फ्यू इयर्स. हाका आमी TENS म्हणटा, ट्रान्सक्युटेनियस इलेक्ट्रिकल नर्व स्टिम्युलेशन. आय थिंक डॉक्टर राकेशाक कोणी विचारले पेन उणे करचे विशयांत आनी इफ देर आर एनी कायंड ऑफ गॅजेट्स. TENS नोवे साधन न्ही. TENS इज समथींग दॅट मस्त वर्स जातान आसा. पयले फिजिओथेरपिस्ट आनी बरा यूज करताली. अंतू काल जाता म्हळ्यार बॉडीच्या पार्टान खंय पेन आसा ते इलेक्ट्रोड्स अप्लाय करतात आनी शॉर्ट टर्म इलेक्ट्रिसिटी स्टिम्युलेशन दितात. करंट दिवचे बरी न्ही बट शॉर्ट बर्स्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी टू रिड्यूस पेन ओके. आजे कॉन्सेप्ट काले म्हळ्यार एका जाग्यार कठीण दूख आसा जाल्यार ती आमी अरावंड दॅट एरिया शॉर्ट टर्म इलेक्ट्रिकल बर्स्ट दिल्यार एक तर आमी बॉडीक त्या व्हडले पेनांतून डिस्ट्रॅक्ट करचें. सो इट्स लायक अ डिस्ट्रॅक्शन टेक्नीक इन सिंपल वर्ड्स. हाका आमी TENS म्हणटा, ट्रान्सक्युटेनियस इलेक्ट्रिकल नर्व स्टिम्युलेशन. ये एक पेन रिड्युसिंग मोडॅलिटी गायनाकॉलॉजींत आमी खंय यूज करता म्हळ्यार एक पिरियड पेनाक. सो मस्त आमी आतां हांगा आय थिंक पीपल हू हॅव पिरियड्स आनी कोणाक पिरियडाचे पेन तांणी एक्सपिरियन्स केला. मोस्ट पॉप्युलर मेडिसीन ओवर द काउंटर आमकां मेळटा मेफेनेमिक ॲसिड ऑर मेफ्टॅल स्पॅज रायट. सो इन फॉरेन कंट्रीज इन द वेस्टर्न वर्ल्ड टॅबलेट्स आर नॉट व्हेरी पॉप्युलर आनी ओवर द काउंटर मेडिकेशन मेळोंक तितलें इजी ना. So they have developed these kind of technologies and TENS is being used for many years. Ata TENS is being used for menstrual pain and for labor pains as well. So labor pain is one of the most severe pains in the world. Some of us may have experienced it, some of us have not. But labor pain a bari kanche world and pain asana. And so they sangta nami sangta ki labor pain asana amche body je full bones break zala bari feel jata.
सो फॉर लेबर पेन्स आनी पेन उणें करूंक नवे नवे टायपाचे साधन आयल्यात एपिड्युरल एनाल्जेसिया पाटीक इंजेक्शन दिवचे नम करचे दॅट इज अ नोन कायंड ऑफ एनाल्जेसिया टेन्स आतां मस्तू कडेन यूज जाते आसा लो बॅक पेन मेन्स्ट्रुअल पेनाक आनी डिलिव्हरी पेन डिलिव्हरी जावच्या पेनाक टेन्स इज बींग यूज्ड सो इट्स अ ड्रग फ्री पोर्टेबल रिलीफ पेशंटाक कॅरी करी येतं आतां पेशंट ट्रॅवल करते आसा ताका गुत्ता हर एक टायम म्हाका पिरियड जाताना पेन येता दे कॅन कॅरी द टेन्स डिवायस आनी ते अप्लाय करून तांकां इल्लें पेन रिलीफ मेळटा बट रायट नाव हे फ्रीली अवेलेबल ना सेंटर्सांत अवेलेबल आसा आनी फिजिओथेरपिस्टां कडेन युजली अवेलेबल आसा सो दिस इज हाव द टेन्स वर्क्स एक पेन पॅच बरी शॉर्ट टर्म इलेक्ट्रिकल स्टिम्युलेशन दितात इंडिया इज द ओनली कंट्री वेर हेल्थ केअर एक्सपेंडिचरांत मस्तू जेंडर वेरिएशन आसा द अमाउंट ऑफ हेल्थ केअर एक्सपेंडिचर दॅट इज स्पेंट ऑन मेल्स is much more than what is spent on women and it is one of the few countries where in spite of women being itle popular itle mukar जावन आमी स्त्रियां आसा तरी हेल्थ केअराचे एक्सपेंडिचरांत इंडिया इज स्टील लॅगिंग बिहायंड आनीक आय थिंक आय एम नॉट शुअर हू बट सरान एकल्यान विचारलें वेदर इंटर हॉस्पिटलांत आमी कोऑर्डिनेशन करणं आमकां इंस्ट्रुमेंट्स ना जाल्यार आमी शेअर करी येता मस्तू नमनेचे ॲप्स आसात इन बिगर सिटीज मेट्रोपॉलिटन सिटीज डॉक्टर्स अपॉइंटमेंट बुक करूंक आमी ॲप्स आसात अँड आय थिंक मेनी ऑफ यू तुमी ते आयकलां कोन्ना इन मँगलोर वी स्टील अ लिटल आय वूड नॉट से प्रिमिटिव बट आय वूड से व्हेरी ऑनेस्ट अँड इनोसेंट की आमी विचारता खंयचे डाक्टरा कडेन वचचें कोण बरो डाक्टर अँड देन वी गो टू देम बट व्हडल्या सिटीजान एवरीथींग इज बेस्ड ऑन दी ॲप अँड एवरीथींग इज बेस्ड ऑन रिव्यूज सो तशें जावन थिंग्स हॅव चेंज्ड बट ॲप्साचे मस्तू बरे एडवांटेजी आसा आतां वन स्मॉल एग्जाम्पल आय कॅन गिव यू इज आतां डिलिव्हरी जावची स्त्री आतां एक बायल मनीस डिलिव्हरी रुमाक येता ती डिलिव्हरी जाता इन दी ओल्डन डेज आदल्या काळार घरा डिलिव्हरी जाताली पीपल यूज टू डिलिव्हर एट होम सो ते चिंताना आमी डिलिव्हरी इज नॉट अ व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसिजर व्हडली सर्जरी कांय न्ही डिलिव्हरी घरा जाताली आतां आस्पत्रेंत जातात बट हेल्थ केअर इतलें एडवान्स जालां की तें डिलिव्हरीचें प्रोसिजर आनी मुवमेंट आमी आतां मस्तू सोबीत करूंक स्टार्ट केलां सो डिलिव्हरी पेन येताना आमी पेशंटाक पेन उणें करचे बरी साधन आसात लायक एपिड्युरल एनाल्जेसिया तशेंच डिलिव्हरी जाताना आमी मस्तू मॉनिटर करता आतां घरचे डिलिव्हरीन तर बेबीचे हार्ट बीट मॉनिटर करूंक इक्विपमेंट आनी फेसिलिटीज नात बट हॉस्पिटलांत आमकां ते फेसिलिटीज आसात बेबीक प्रॉब्लेम जावचे पयलीं आमी बेबी डिलिव्हर करी येता बेबी प्रॉब्लेम जाल्या उपरांत आमी पळयचें म्हणना सो त्या टायपाचे नमने नमनेचे साधन आसात तशेंच जावन ॲप्स आसात की डिलिव्हरी जावचें मात मेन न्ही डिलिव्हरी जाल्या उपरांत हांव एक तराचें सायकोलॉजिकल कावन्सिलींग आवयचें मेंटल हेल्थ सो दॅट शी डजंट हॅव पोस्ट पार्टम डिप्रेशन हांव एक ब्रेस्ट फिडिंगाच्या विशयान शिकोवंक कित्याक म्हळ्यार ब्रेस्ट फिडींग हर एक हांव एक बाय डिफॉल्ट येना इट इज एन आर्ट दॅट हॅज टू बी लर्न हांव एक आनी बेबीक दोगांयकी ब्रेस्ट फिडिंगा विशयांत तांणी शिकचें पडटा अँड मोस्ट पीपल लर्न बाय एक्सपिरियन्स लेकिन ते शिकोवंक आतां आमकां लॅक्टेशन कन्सल्टन्सी म्हणून एक कोर्स आसा सो ते कोर्स करणं people help. So this is again another thing. So एक multidisciplinary collaborative approach म्हणटा इंगड टायपाचे डिसिप्लिन्स एक सिंगल इव्हेंटाक मस्तू सोबीत आनी मस्तू ऑर्गनायज करून पळयतात सो ह्या सिच्युएशनांत डिलिव्हरीची ऑफकोर्स मिडवायफ नाय जाल्यार गायनोकॉलॉजिस्ट आसता ताजे वट्टू लॅक्टेशन कन्सल्टंट फिडिंगा विशयान शिकयता सायकोलॉजिस्ट नातल्यार सायकॅट्रिस्ट पोस्टपार्टम ब्लूज कशें कोप करचें पोस्टपार्टम डिप्रेशन कशें अवॉयड करचें म्हूण शिकयता ताजे वट्टू डायटिशियन पोस्टपार्टमाक कितलें बरें न्यूट्रिशन जायचें डिलिव्हरी उपरांत कसलें बरो फूड खावन घेवचें इवन डिलिव्हरी पयलें कसलें बरो फूड खावन घेवचें न्यूट्रिशनिस्ट शिकयता आनी ताजे वट्टू एक्सरसायजीस पोस्टपार्टम एक्सरसायजीस बॉडीचे फिटनेस कशें मेंटेन करयेत म्हणून अनेक मनीस शिकयता सो देर आर ॲप्स आनी हे पुरा वट्टू आनी दिस इज एन एग्जाम्पल हांवें आतां डिलिव्हरीचे एक एग्जाम्पल दिलें बट दुसरे सिच्युएशन्सान ती इन विमेन्स हेल्थ कोलॅबोरेटीव अप्रोच इंगड टायपाचे जाणां वर्क करणं एक ॲपांत ॲपाचे सो वी कॅन कॉन्टॅक्ट दीज पीपल आनी फूल ट्रीटमेंट कंप्लीट ट्रीटमेंट आतां हॉर्मोन इम्बॅलन्स जावन दी PCOD PCOS म्हणून आमी सांगलां दॅट इज बिकॉज ऑफ बॅड लायफस्टायल इट कॅन बी बिकॉज ऑफ मेनी थिंग्स बट मोस्ट इम्पॉर्टंट रिजन PCOD PCOS हॉर्मोन इम्बॅलन्स जावंक बॅड लायफस्टायल सो एक PCOD पेशंटाक आमी ट्रीट करतना एज अ डॉक्टर हांव एडवायज करता की तूं डायट पळय तूं तुजे न्यूट्रिशनिस्ट कडेन वच आनी एक डायट प्लॅन काड घे जिमाक जॉयन जा नाजाल्यार
ट्रेन आनी कडेन जॉइन वचून एक्सरसाइज प्लॅन काडगे. सो इट इज अ मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच. खंयचेय मेडिकल कंडिशन एस्पेशली आमच्या स्त्रियाच्या भलायके विशयांत इट इज ऑलवेज अ कोलॅबोरेटिव्ह अप्रोच आनी ह्या टायपाचे ॲप्स डेव्हलप जाल्यात. ग्लोबली फेमटेकान मस्तू जाती आसा. वी अनफॉर्च्युनेटली ऑर फॉर्च्युनेटली आमी इल्लेशे पार्टी आसा. अँड एक इंटरेस्टिंग ॲप आसा. ही ॲक्च्युली म्हाका ही कळ्ळें वेन आय वॉज रिसर्चिंग फॉर दिस टॉपिक. आय डिड नॉट नो अबाउट दिस बिफोर. दलीला बाय मदर बीइंग म्हणून एक ॲप आसा. ही ॲप डील्स विथ सेक्शुअल हेल्थ. अँड यू कॅन इमॅजिन हे खंयचे कंट्रीन डेव्हलप जाला. इट हॅज बीन डेव्हलप्ड इन इजिप्ट. ओके, अ कंट्री दॅट आमी चिंतले कोण ना की तांणी आमचे की वस्तू कन्झर्वेटिव्ह आसात, आमचे तितली फॉरवर्ड आसची नात. बट दिस इज एन ॲप दॅट इज व्हेरी कॉमनली बींग यूज. इजिप्टान ती रेग्युलरली यूज करतात. ऑलमोस्ट एवरी वुमन हॅज दिस ऑन अ फोन. इट्स कॉल्ड दलीला बाय मदर बीइंग अँड इज बींग यूज. इजिप्टान ते रेग्युलरली यूज करते आसात. अनेक डिवायस लिव्या म्हणून, आय डोंट नो हांगा लिव्या जावन कोणाची नांव आसा जाल्यार आय एम सॉरी इन एडवान्स. आय पल्स मेडिकल म्हणून. दिस ॲप वॉज डेव्हलप्ड इन इज्रायल. आनी ह्या ॲपाचे काले इम्पॉर्टन्स म्हळ्यार लायक आय सेड मेन्स्ट्रुअल पेनाक नाजाल्यार रक्तस्राव जावचे पोट दुखेक आमी टॅबलेट्स खावचे की हे स्टिम्युलेशन डिवायसीस यूज करतात. सो हे पोर्टेबल डिवायसीस मनशान कॅरी करी तांच्या बॅगांत पिरियड टायमार. आनी पिरियडाच्या टायमार चड पेन किलर्स खायचे म्हण ना. अँड दिस अगेन मस्त पॉप्युलरली यूज करतात इज्रायलांत. अँड इट्स कॉल्ड लिव्या. सो मस्त टायपाची कटिंग एज टेक्नॉलॉजीज आयल्यात. डॉक्टर राकेशान अगेन मस्तू सोबीत करून रोबोटिक सर्जरी विशयान दाखयला. रोबोटिक सर्जरी एका कालांत लोक चिंतले की डॉक्टर बसतात कदेलांत आनी रोबोटाक सांगतात प्लीज गो अँड रिमूव द गॉल ब्लॅडर, प्लीज गो अँड रिमूव द, प्लीज डू अ नी रिप्लेसमेंट, प्लीज रिमूव द अपेंडिक्स. आनी डॉक्टर बसून आसतात आनी रोबोट सर्जरी करता. बट दॅट इज नॉट द सेम. रोबोटिक सर्जरींत 50% इनपूट ह्युमन इनपूट आसा सद्याक. बट ऑफकोर्स फ्युचरांत आमकां कांय सांगूंक जायना. अँड द रिजन डॉक्टर राकेशान सुबीतकर एक्सप्लेन केलें इज आमचे ह्युमन एक्सपिरियन्स. आमी कितलेंय सॉफ्टवेअर डेटा त्या रोबोटान फीट केल्यार आमकां प्रिसिजन मस्तू मेळटा, एक्युरसी मेळोंक पुरो. बट ओवर टायम एक डॉक्टराचे क्लिनिकल एक्युमेंट म्हणटा आमी. सर्जरी करून पेशंटाक पळोवन ती आमकां एक शिकप मेळटा. ती आमी बुकान बरोवंक जायना आनी कोणाक हँड ओवरी करूंक जायना. सो सद्याक आतां रोबोट्सांत ऑलमोस्ट ह्युमन एफिशियन्सी तितलें आयलां. हांवें ना म्हूण नजो. बट 50% ऑफ द इनपूट इज बाय द ह्युमन बीइंग. आनी रोबोटिक सर्जरी कशें म्हळ्यार रोबोटाची लिम्स आसात. सो आमी फर्स्ट डॉकिंग म्हणटा. रोबोटाची लिम्स आमी पोटा भितर घालता. आतां लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी सगळ्यांक गुर्त आसा. कॅमरा सर्जरी, लेजर सर्जरी सगळ्यांनी आयकूंक आसूंक पुरो. आमी कालें करता एक दुर्बिना बरी कॅमरा घालून 2 स्टिक्स चॉपस्टिक्सा बरी युट्रस एबडोमेन पोटा भितर आमी सर्जरी करता. आनी मस्त वर्स आतां सगळ्यांक गुर्त आसा. पुरा टायप्स असे सर्जरीज, हिस्टेक्टमीज, उरले परस ओवरीचे सिस्टाचे सर्जरीज आमी लॅप्रोस्कोपीक कॅमरा सर्जरी, दुर्बीन सर्जरी घेवन करी येता. ताजे नेक्स्ट एडवान्समेंट रोबोटिक सर्जरी. सो रोबोटिक सर्जरीन ती आमी 2 हात पेशंटाच्या पोटा भितर फिक्स करता. ओके, बट नॉट रियली हात इल्लेशे ल्हान रॉडा बरी. आनी आमी इंगड गडे बसता. ते बसचे जागो आमी कन्सोल म्हणटा. सो कन्सोला भितर आमी हात घालतना आमचो हात हालयतना ते रोबोटाचो हात हालता. आनी आमकां डॉक्टर राकेशान गॉगल्स दाखयले. आय डोंट हॅव सच गूड पिक्चर्स. बट गॉगल्स घालतना आमकां ते भितर काले जाते आसा म्हूण दिसता. सो ही सायडीक आसलें कॉन्सोल आनी ते रोबोटीक आर्म्स. ओके, सो रोबोटीक आर्म्स हांगा कॉन्सोलान सर्जन हात हालयतना रोबोटीक आर्म्स हालतात. नॉर्मली आमी सर्जरीक स्क्रब करता. स्क्रब करचे म्हळ्यार आमी धुता हात आनी ड्रेप्स घालता, आमचे क्लोथ्स घालता, कोणाकी टच करना, ग्लव्स घालता. रोबोटीक सर्जरीन आमकां तें करी जें म्हणना कित्याक हांव कंप्युटरा भितर हात घालते आसा. बट रोबोटीक लिम्स पोटा भितर वेचे लिम्स आसात पळय ते स्टेरायल आसतात. सो दे वील बी व्हेरी क्लीन. दिस इज अ ब्युटिफूल सर्जरी. आमी युजली सांगचे सम ऑफ अस हॅव डन रोबोटीक ट्रेनिंग. सो ते केल्ल्यां केले वील नो की पोटा भितर बसून सर्जरी केल्यार बरी जाता. अँड पेशंटाक व्हडलो पोटाक गाय दिजे म्हण आसना. सो इट्स कॉल्ड इट्स एन एक्सपेन्शन ऑफ लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी. कॅमरा सर्जरी की एक स्टेप व्हरते रोबोटीक सर्जरी. अँड दिस इज द इन थिंग नाव. आमकां हांगा तितले मँगलोरान तितले अवेरनेस ना. बट नॉर्थांत देर आर हॉस्पिटल्स ती रोबोटीक सर्जरीज मात करतात. दुसरे खंयचेय सर्जरीज करना. एकच आस्पत्रेन 3 रोबोट्स असतात आनी 3 रोबोटीक सर्जन्स असतात आनी दे डू लायक हंड्रेड्स ऑफ सर्जरीज पर डे. एज सच पर्सनली म्हाका विचारल्यार लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी एक बऱ्या लॅप्रोस्कोपीक सर्जनान केल्यार आउटकम ऑलमोस्ट द सेम आसता फॉर गायनॅक सर्जरीज.
दुसरे सर्जरीज हार्टाचे सर्जरीज अनकिटेचे सर्जरीज मे बी रोबॉटिकली इल्लेशे एडवांटेज चड आसता व्हडलें गाय करून पोट चिरी जे म्हणना ल्हान कॅमेरा घालून सर्जरीज करी येता. इनफर्टिलिटी म्हळ्यार भुरगे जावनचे ट्रिटमेंट फर्टिलिटी ट्रिटमेंटाक बसू जाणां येतात. हांवें सांगलें IVF विशयांत. IVFान ती आमकां हेल्दी स्पर्म्स आनी हेल्दी एग्स जाय जे बरे हेल्दी बेबी क्रिएट करूंक. सो ते हेल्दी स्पर्म सिलेक्ट करूंक की नवे टायपाचे ॲप्स आनी मायक्रोबॉट्स आयलात आनी फर्टिलिटी ट्रिटमेंटांत सांगचेय नाका तितले नमनेचे इनोवेशन्स स्पर्म सिलेक्टिंग इंस्ट्रुमेंट्स आनी ते पळय आयला. सो दॅट वूड बी अ लिटल टू मच सो आय विल नॉट बी कवरिंग दॅट टुडे. वर्च्युअल क्लिनिक्स आतां डॉक्टर राकेशांनी मस्त वर्च्युअल काले म्हणून बरे करून कोंकणींत एक्सप्लेन केलें. बट वर्च्युअल रियालिटी नाजाल्यार VR आय थिंक मॉलान सगळीं गेल्यार ग्लासेस घालून वर्च्युअल रियालिटी गेम्स ऑलमोस्ट सगळ्यांनी खेळना. इट इज लिटरली द सेम थिंग. एक वर्च्युअल रियालिटी एनवायरमेंट आमी क्रिएट करता आनी त्या एनवायरमेंटांत आमी वेता. वर्च्युअल रियालिटी मेडिसिनांत यूज करतात सिम्युलेशन नाजाल्यार मेडिसीन शिकोवंक. आतां आमी सर्जरी शिकता पयले एटलिस्ट म्हज्या टायमार आमी परत सर्जरी शिकताला पेशंटा वयर शिकताला म्हळ्यार आमकां कोणी गायड करताली. आमी 10 सर्जरीज ऑब्जर्व करताली मागीर 11th सर्जरी आमी करता आनी त्या सर्जरी करताना कोणी सिनियर आमचो हात धरन नाजाल्यार आमच्या सायडीक रावन आमकां जोर करून पळोवनच आसता की पेशंटाक कांय जावन वचो. आतां आमकां पेशंटा वयर सर्जरी करचे शिकचे म्हणना सिम्युलेटर्स आयल्यात वर्च्युअल रियालिटी आयला आनी वर्च्युअल रियालिटीन आमकां रियल सर्जरी प्लस लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी डिलिव्हरीचे प्रोसिजर्स शिकयत. आमचे कडेन रोबोटां बरी मॅनिक्विन्स आसात. मॅनिक्विन लेबर पेन सिम्युलेट करता. हांव एक बटन दामल्यार मॅनिक्विन रडोवंक सुरू करता तेगिरी म्हणून. ओके सो म्हळ्यार बेबी डिलिव्हरी कसो टायम आयलो बेबी भायर काड म्हणून मॅनिक्विन रडोवंक सुरू करता लायक अ रियल ह्युमन आनी हांवें वचून त्या मॅनिक्विन येता डिलिव्हरीचे सेम प्रोसिजर सिम्युलेट करून डिलिव्हरी करून बेबी काडयेत. अँड दीस वी आर डुईंग. सो एस्पेशली इन फादर मुलर्स आमचे कडेन व्हडले सिम्युलेशन डिपार्टमेंट आसा. इफ सम ऑफ यू कम यू आर इंट्रस्टेड तुमकां ते येवन पळयत आमचे मॅनिक्विन्स आसात आनी ते रियल लेबर सिम्युलेट करतात. प्रेग्नंट पेशंटाक फिट जावचे. आतां एक प्रेग्नंट लेडी बसल्या तिका फिट स्टार्ट जाता त्या सिच्युएशन एमर्जन्सी रिससिटेशन हांवें कशें करचें तिका कशें हांवें स्टेबिलायज करचें ते शिकोवंक आमचे कडेन सिम्युलेटर्स आसात. सो वी हॅव अ प्रेग्नंट मॅनिक्विन वी प्रेस अ बटन शी स्टार्ट्स फिटींग. आय हॅव अ प्रेग्नंट मॅनिक्विन आय प्रेस अ बटन तिका ब्लिडींग जाता. डिलिव्हरी टायमार हांवें ब्लिडींग कशें कंट्रोल करचें तेय म्हाका सिम्युलेशन मेडिसिनांत हांव शिके येता आनी शिकी येता. ओके सो अ लॉट ऑफ थिंग्स हांवें पिक्चर्स आसा तितले घालून आणता. अँड वर्च्युअल क्लिनिक्स डॉक्टर राकेशान तेयीन दाखयलें ते पुरा मेडिसिनाच्या फिल्डान कॉमन आसात. आतां हांव हांगा एक सर्जरी करता. सर्जरी करचे टायमार म्हाका काल डावट आयलें. एक त्यात कंडिशन असो स्पेशलिस्ट युरोपान बसला. हांव ताका कॉल करून टेलिमेडिसीन नाजाल्यार टेलिकन्सल्ट करून ताका ते फोटो दाखोवन हांवें अशें करीचे की तशें करीचे की म्हूण ताजें ओपिनियन काणगी येता. सो वर्च्युअल क्लिनिक्स टेलिकन्सल्टींग आमी करता दुसरे कंट्रीजान पेशंट्साक पळोवचे कन्सल्टेशन करता. बट वर्च्युअल रियालिटीचे इतले एडवान्सेस आयल्यात की आमचे सर्जरीज आनी आमचे ट्रिटमेंट्स तितले बरे जातात. सो आय कवर्ड रोबोटीक सर्जरी. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कोंकणी वर्ड हांवें फायंड आउट करूं ना आय एम सॉरी बट हे सगळ्यांक गुर्त आसा AI पुरान ती आयला काले रियल न्ही आमकां सांगूंक मस्तू कश्ट अँड दॅट इज बिकॉज ऑफ AI. बट AI बरेपणाक मस्तू यूज करी येता. एक कॅन्सर डिटेक्शनाक कॅन्सर जावचे पयलें कॅन्सर येत की ना गी म्हणून आमचे कडेन सुमार टेस्टींग आसात आनी तेच टेस्ट इतलेशे बरे करूंक आतां सर्विक्स युट्रसाचे तोंडाचे कॅन्सर येता की ना गी म्हणून आमी OPDंत कॅन्सर टेस्टींग करता स्क्रिनींग टेस्ट करता. तेंत आमी AI यूज केल्यार थोडे मशिनरी आसा ते जस्ट सर्विक्साचे एक फोटो काडल्यार कॅन्सराचे चान्स प्रिडिक्शन खंयचे टायपाचे कॅन्सर येत म्हणून आमकां तितले इन्फॉर्मेशन दिता. सो दॅट्स वन ऑफ द एग्जाम्पल्स. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सी मस्तू मुखार आयला. एथिक्स. So again I'm taking a lot from Dr. Rakesh's talk. कोणी सरांनी विचारलें की वॉट इज द कॉन ऑफ टेक्नॉलॉजी. आतां इतले आमचे कडेन टेक्नॉलॉजी आयल्यात ॲप्स आयल्यात इतले इन्फॉर्मेशन आसा इंटरनेट आसा AI आसा VR आसा. वॉट इज द ड्रॉबॅक. एक ऑफकोर्स कॉस्टिंग इज एन इश्यू सगळ्यांक अफोर्ड करूंक जायना आनी खंयचेय हेल्थ कॅर एस्पेशली प्रिवेंटीव मेडिसीन आमकां कॅन्सर जाता की नागी आमकां पिड्या येता की नागी पळोवचे साधन शूड बी अवेलेबल टू ऑल. इकनॉमिकल अफोर्डेबल अँड एक्सेसिबल कॉस्ट वायज आमकां रिजनेबल आसा जे सगळ्यांक मेळा जे एक लाख न्ही ग्रेस आसल्यांक मात न्ही आनी सगळ्यांचे हाताक पावचे बरी आसा जे. सो दॅट इज वॉट ट्रू हेल्थ कॅर इज. आतां आमी हाय फाय टेक्नॉलॉजी यूज करता बट लोकांक पावना then that country's healthcare is a failure. But the bigger con of technology that I feel
is the human touch. पयलींच्या टायमार आमी and even now maybe to a certain extent आमी पेशंट कडेन उलयताल्या आमकां डिजीजाचे डायग्नोसीस मेळाचे जाल्यार पेशंटाचे प्रॉब्लेम मेळाचे जाल्यार आम पेशंटाचे बेड सायडाक बसोन तांचे कडेन उलोवन तांचे फॅमिली हिस्ट्री तांचे मेंटल हिस्ट्री तांचे सेक्शुअल हिस्ट्री मॅरिटल हिस्ट्री पुरा काण घेवन आमी डिजीजाचे रूट कॉज आमी सोदून काडटाल्या बिकॉज ऑफ टेक्नॉलॉजी टू सम एक्सटेंट आतां मस्त जाणां आमचे डॉक्टर्स आनी आमचे सर्जन जाल्यात I'm not talking about in general, but I'm just saying something that I observed over a period of time. Technology must be आमकां जाय जे कित्याक म्हळ्यार आमकां हेल्थ कॅर तितले एडवान्स करूंक आसा बट समवेअर डावन द लायन बिकॉज ऑफ टेक्नॉलॉजी द पावर ऑफ द ह्युमन टच आमी बसून उलोवचे पेशंटाक आपोवचे ते इल्लेशे आमचे सायडींतल्यान उणें जाला बट दॅट अगेन इज जस्ट माय ओपिनियन फंडिंग डिस्पॅरिटीज आमचे कंट्रीन इट इज अ बिग इश्यू फंडिंग आनी कॉस्टिंग मस्त व्हडले इश्यू जाला but feminine technology in the actually 1 to 2% of healthcare already feminine technology allowed zala. In India, the funding has dropped. Over the last few years, technology for women, taje overall gross funding mustu une zala. And even allotment kartana for women's health or women's technology, mustu janang kanga bogong puro ki I am a feminist, women ulete asa. But mujhe kamat hai and I generally would want to say that I am a feminist in a good way. But as such, women's healthcare and spending and costing mustu une zala. So there is a gap between investment and amka kale pura tantu kari yeto mustu vodlen gap asa. So lot of things and ye mustu type ache apps, companies, innovative technologies have come up in femtech. Ame only superficial cover kela because it would be too much to cover in this. Inclusive and ethical information amka zaije. Women deserve better. So just a menstrual tracking apps and ovulation apps nahi. स्त्रियांक तांची भलायकी पळोवंक मस्तू परस जायचे पडटा एस्पेशली आमी सांगचे कॅन्सर प्रिवेंशना विशयांत तांचे जनरल हेल्थ चॅकअपा विशयांत सो आतां आय डोंट नो इफ एनी ऑफ यू नो बट बँगलोरान तांणी परत क्लिनिक्स आयल्यांत यू कॅन वॉक इन टू द क्लिनिक अँड जस्ट मशीन्स देर आर नो ह्युमन बिंग्स तुमकां हेड टर्न तो आनी स्कॅनिंग कर खंय कितले टायपाचे कॅन्सर्स आसात नात येवंक पुरा तुमकां इन्फॉर्मेशन आनी चार्ट्स दितात सो दॅट इज समथींग दॅट आमी वी आर मुवींग इन टू दॅट ते बरें गी पाड गी म्हाका आतां इमिडियटली सांगूंक जावचें ना बट इट हॅज इट्स प्रोज एंड कॉन्स सो इन कन्क्लुजन फेमिनीन टेक्नॉलॉजी स्त्रियेच्या भलायकेंत नवे टायपाची टेक्नॉलॉजी आयल्या नवी टेक्नॉलॉजी आयल्या विशयान आमकां नवी आशा की आमची आनीकी लायफ स्पॅन मुखार वाडोवन दी आमची कंट्रीची विमेन स्त्रियां हेल्दी आसूं दी म्हणून आमकां एक नवी आशा आसा बट ताज्या की चड आमकां एक आशा कळ्ळ्या आमच्या कंट्रींत बायल मनशांक तांचे हात तांची भलायकी तांच्या हातांत आसा जें की म्हाका चॅकअप करूंक आसा जाल्यार म्हाका ताजें साधन म्हज्या मोबायलार आसूं दी की म्हज्या रिचांत आसूं दी म्हाका तें मेळाजें सो वी नीड टू एम्पावर आवर विमेन विथ गुड हेल्थ एंड दॅट हॅज टू बी द प्रायम ऑब्जेक्टीव ऑफ एनी वुमन टेक्नॉलॉजी आमी खंयची टेक्नॉलॉजी यूज केल्यार आमच्या स्त्रियांचे भलायकी तांच्या हातांत आसचे बरी आमी पळोवन काणगेचें सो आय वूड लायक टू एंड want to say thank you and देव बरें करूं सगळ्यांक म्हजी कोंकणी इल्ली एक्सॉस्ट जाली आय डोंट थिंक इतली हाजी की सर म्हाका उलोवंक जाय तो रिसंटली आमी मोंती फेस्ट सेलिब्रेट केलें द फीस्ट ऑफ द नेटिविटी आनी द रिजन आय पुट दीस अप हियर मे बी थोडी जाणां सेलिब्रेट करनात सो मे बी दे डोंट नो अबाउट दीस एंड मदर मेरी इज लायक द आयडियल द वुमन or the ideal mother, the ideal wife, the ideal daughter. And I would like to dedicate this talk to Monty Fest and the Feast of Nativity. आमी हांगा कोड्यालांत मस्तू happily आनी proudly celebrate करता. So thank you very much आनी देव बरें करूं. If there are any questions, I'd be happy to take it. ह्या संभाषणा विशयांत कोणायकी सवाल आल्यार होईल तुमचो. मॅम देव बरें करूं तुमकां. तुमी विमेन हेल्था विशयांत एक्सपर्टीज जावन आसात. आमी ह्या दिसांनी आयकता आमचे स्टुडंट्स आसात ते मस्त बरी ती रिजन दितात सेयींग दॅट दे हॅव PCOD, PCOS प्रॉब्लेम. And you mentioned in your talk saying that it is maybe because of the bad health lifestyle. So can you give us some preventive measures for our students as to avoid this kind of a problem? So ma'am, thank you for that question. PCOD, PCOS, हांव तुमकां उलोवंक गेल्यार सगलो दीस हांवें तुमकां लेक्चर काणगे येता. इट इज हांवें तुमकां सांगलें बरी इट्स ए एलिफंट इन द रूम. सगल्यांक गुत्त आसा कितें आसा बट मेनी पीपल आर इन डिनायल. हांवें पेशंट्सांक कालें सांगचें तें तुमकां हांवें सांगी येता.
फर्स्ट ऑफ ऑल आई ऑलवेज टेल अ पेशंट हू कम्स टू मी की ताणी म्हाका PCOD डायग्नोज जाला म्हाका 10 वर्सां PCOD आसा. So that is the first thing that a PCOD person should not say. It is not a disease. It is not maybe ma'am, it is a lifestyle problem. So आम्ही कशें एक्सप्लेन करचें म्हळ्यार इट इज लायक अ लोडेड गन. आतां PCODचे जीन्स आमच्या ह्या सिच्युएशनांत ह्या एरियाच्या बायल मनशांक सगळ्यांक PCODचे जीन्स आसात. ऑल ऑफ अस हॅव द जीन्स. बट PCODचे सिम्पटम्स इरेग्युलर पीरियड जावन दी, थोडे जाणांक एक्ने जावन दी, हेअर ग्रोथ जावन दी, डिफिकल्टी इन गेटिंग प्रेग्नंट जावन दी, सगळ्यांक सिम्पटम्स आसानात. मेनी पीपल मोस्टू जाणांक PCOD आसा बट तांणी सिम्पटम्स मॅनिफेस्ट करनात. एंड द रिजन इज एकच पुटी आमी काले म्हणून ट्रिगर आसल्यार ते गन आमी फायर केल्ल्या बरी. सो गन फायर करतना सिम्पटम्स स्टार्ट जातात. गन फायर जावचे कशें बिकॉज ऑफ 4 reasons. बॅड फूड हॅबिट्स, लॅक ऑफ एक्सरसाइज, लॅक ऑफ गुड अनडिस्टर्ब स्लीप आनी स्ट्रेस. सो आमचे खाणं, आमचे एक्सरसाइज, आमचे न्हीद आनी आमचे स्ट्रेस हे 4 रिजन जावन लायफस्टायल ट्रिगर जावन PCOD स्टार्ट जाता. सो देर इज लिटरली नो बडी एंड आय हॅव इल्ले वर्सांचे म्हाका एक्सपिरियन्स आसा. सो कोणाकय सांगूंक साद ना की म्हाका PCOD डायग्नोज जाला आनी कशें आयलें म्हूण म्हाका गुंतना. ब्रॉडली पुरो PCOD पेशंट्स ओबेस नाजाल्यार मोटी आसानात. देर इज अ कॅटेगरी ऑफ पेशंट्स आमी लीन PCOD म्हणटा. लीन असल्यांकी बारीक असल्यांकी PCOD नाजाल्यार हॉर्मोन इम्बॅलन्स प्रॉब्लम आसता आनी तांकां मेन कनेक्शन विथ स्ट्रेस एंड स्लीप. सो न्हीद सामान ना जाल्यार आनी स्ट्रेस आसल्यार PCODची ड्रीम्स ट्रिगर जातात. सो नेक्स्ट टायम तुमकां स्टुडंट कोणी म्हण येवन म्हाका PCOD आसा म्हण सांगल्यार डॉक्टर सर्टिफिकेट हाडूंक सांगा नाजाल्यार म्हजे कडेन धाडा. मॅम आनी एक क्वेश्चन. आमकां गुर्त आसा प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. सो हांगा असल्या स्त्रियांक तुमी एक बऱ्या भलायके खातीर कशें लायफस्टायल मेंटेन करची म्हणून तुमी एक ब्रीफली सांगेत की आमकां. मॅम फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हांवें सुरू करतना सांगलें फर्स्ट प्रायोरिटायज युअर सेल्फ. फर्स्ट तुमच्या विशयान चिंता. एंड आय कॅन से दीस म्हज्यात मम्मी, ग्रँडमदर, मदर इन लॉ सगळ्यां विशयान सांगी येतं दुसऱ्यांची कन करचे पयलें तुमची भलायकी पळया. कित्याक म्हळ्यार तुमची भलायकी बरी आसा जाल्यार तुमकां दुसऱ्यांक पळयत, तुमच्या भुरग्यांक पळयत एक्सेट्रा. सो द फर्स्ट थिंग इज प्रायोरिटायज युअर हेल्थ. सेकंड एंड मोस्ट कॉमनली हांवें सांगचें आफ्टर द एज ऑफ 40 एवरी वुमन शूड अंडरगो अ कंप्लीट विमेन्स हेल्थ चेकअप once in 3 years. Once in a year ही नहीं, once in 2 years ही नहीं, once in 3 years a complete women's health checkup like servicing your car केल्यार you can ensure that some amount of your health would be good. See थोडे टायपाचे डिजीजेस फेमिलियल आसतात मॅम. सो इट इज लायक इनहेरिटेड आमकां जेनेटिकली ते येतात. सो ते डिजीजेस आतां चिंता की थोड्या जाणांक फॅमिलींत दोगांचे की 6 जाणांक कॅन्सर आसा. एकली बायल मनीस आसा तिजी आवयक, आंटीक, ग्रँडमदर तेगांय कॅन्सर आसा. ती आतां मस्त हाय रिस्क जाता. सो तिने हेल्थ चेकअप करीचे once in a year, maybe once in 6 months. कित्याक म्हळ्यार तिका ते अर्ली स्टेजान डायग्नोज करीचे पडटा. बट इफ समबडी डजंट हॅव तितली स्ट्रॉंग फॅमिली हिस्ट्री ना, रुटीन हेल्थ चेकअप आफ्टर द एज ऑफ 40 कंप्लीट विमेन्स हेल्थ चेकअप. कंप्लीट विमेन्स हेल्थ चेकअपांत पोटाचे स्कॅन, ब्रेस्टाचे स्कॅन आनी युट्रसाचे कॅन्सर टेस्टिंग, अल्ट्रासाउंड ऑफ द एबडोमेन, अल्ट्रासाउंड ऑफ द ब्रेस्ट आनी पॅप्स टेस्ट म्हणटा तो इट्स कॉल्ड गर्भकोशाचे कॅन्सर टेस्टिंग म्हणटा ते कंपल्सरी आफ्टर द एज ऑफ 40 once in 3 years. सो दॅट इज वन थिंग. आनी ऑफकोर्स कोणाक आतां फॅमिलींत हिस्ट्री ऑफ कॅन्सर मस्तू आसा. सो आय हॅव सीन अ फ्यू पेशंट्स 2-3 जाणांक हिस्ट्री ऑफ कॅन्सर आसा. एक ताणें आतां कालें करीत म्हणजे जेनेटीक स्क्रीनिंग. सो एक्चुअली जेनेटीक स्क्रीनिंग इज वन मोर इनोवेशन इन विमेन्स हेल्थ वीच आय प्रॉबली डीड नॉट मेन्शन टुडे. ते पयल्याच्या काळान काल जातालें कोणाक फॅमिलीन कॅन्सर आसा जाल्यार आतां आवयक, आंटी कॅन्सर आसा जाल्यार तिका वन यंग गर्ल वॉन्ट्स टू फायंड आउट की म्हाका कॅन्सराचें जीन आसा की ना. कॅन्सर टेस्टिंगाक आमी ब्लड काडून दिल्ली धरचें आहलें. त्या ब्लड टेस्टाक 35,000-40,000 जातालें आनी ते रिपोर्ट येवंक 1 म्हयनो काण घेतालो. आतां जेनेटीक टेस्टिंग इज अवेलेबल एट मोस्ट लॅब्स नियर अस. इवन 100 मिटराचे डिस्टन्सांत असल्या लॅब्सांत जेनेटीक टेस्टिंग अवेलेबल आसा. सो यू कॅन गो अँड स्क्रीन युअर जीन्स अँड सी की तुमकां. सो आय डोंट नो तुमकां एक एक्ट्रेस आसा एंजेलिना जोली म्हणून अँड यू वूड हॅव हर्ड की तिने तिची दोन्ही ब्रेस्टाचे सर्जरी करून मॅस्टेक्टमी केल्ली. तिने मॅस्टेक्टमी काले केल्ली म्हळ्यार तिजे आवयक आनी आंटीक ब्रेस्ट कॅन्सर आसलें. तिने जेनेटीक टेस्टिंग केल्लें अँड शी कूड अफोर्ड इट एट दॅट टायम. सो करतना तिजे जीन फॉर ब्रेस्ट कॅन्सर पॉझिटिव्ह आयलें. सो तिने कालें केलें ब्रेस्टच काण सोडलें. दॅट इज अ लिटल रॅडिकल. प्रॅक्टिकली आमी तशें करना बट ब्रेस्ट कॅन्सराचें जीन कोणाक पॉझिटिव्ह आयल्यार तांणी once in 6 months अल्ट्रासाउंड, ब्रेस्टाचें अल्ट्रासाउंड नाजाल्यार once in 2 years मॅमोग्राफी करून पळयते राव येतं. ल्हान लिजन डायग्नोज जाल्ले कुडले त्या लिजनाक आमी ट्रीट करी येता. सो जेनेटीक टेस्टिंग ही आतां वन ऑफ द न्यूअर एडवांसीस अँड मस्त जाणां करतात मॅम.
मॅम एक क्वेश्चन आसलो तो म्हणजे आतां तुमी हे आमचे मेनोपॉजाच्या बद्दल उलयली तर मेनोपॉज people don't know about it. Yes. Right? So we all have parents, we all have mothers, we in afterwards, like after few years we'll have wives and all that stuff. एक एज येतली जेन्ना मेनोपॉज येतलो तांकांय बीन आनी तेन्ना सिवियर पेन ऑर म्हणल्यार जितलेय बी तेंचे सिम्पटम्स आसा ते घडये दिसूंक शकता. आतां इन एमर्जन्सी फॉर एग्जाम्पल एक एमर्जन्सी आयल्या मिडनायट ऑर लायक वेन यू आर नॉट अरावंड एनी हॉस्पिटल आनी तुगेले पेरंटाक वा तुगेले वायफ ऑर सिस्टर ऑर हुएवर मे बी स्टार्ट्स गेटींग पेन ओके इन दी एबडॉमन जाल्यार तिका विदाउट गिवींग एनी ड्रग लायक पेन किलर घरा कडेन डॉमेस्टिकली आमी कशे तरेन तिजो पेन रिड्यूस करपाक हेल्प करचो. See, sudden onset konaki pain सुरू जाल्यार it obviously means it's an emergency. See, commonly, I mean, in common lay terms, if somebody has pain, आमी काय करता गॅस्ट्रिकाचे मेडिसिन काण घेता नाजाल्यार आनकिटेची दूख स्पॅस्मोडिक एंटी स्पॅस्मोडिक टॅबलेट्स आमी काण घेता. हे मेडिकेशन इवन फॉरेन कंट्रीजांत सुपर मार्केट्सांत अवेलेबल आसात. सो एंटासीड आनी परत काण घेता एंड ताचे उपरांत एंटासीड काण घेवन पेन रिलीव जायना जाल्यार इट इज एन इंडिकेटर दॅट देर मे बी सम प्रॉब्लम. सो इट इज नॉट एडवायजेबल की आमी पेन रिलीफ काण घेवचें बेटर टू गेट टेस्टेड. आता if you are asking me ki you are not at home and an elder person at home is having pain and they can't reach the hospital on their own, so that is a very like a dicey situation muni yeta. But right now in terms of that also in especially wodle cities and apps asat where elder caregiving elderly जन आसल्यार घरा we enroll them in a system की तांकां काय emergency medicines जायचे तांकां घरांतून भायर येवंक जायना, then the medicines are reached to them. और तांकां आतां एम्ब्युलन्स सर्वीस जायचे नाजाल्यार इमिडिएटली आस्पत्रेक वचचें जाल्यार देर इज अ हेल्थ केअर ॲप और अ ट्रॅकिंग और अ सिस्टम वीच तुमी आतां इफ यू एनरोल युअर पेरंट और हुएवर द एल्डरली पर्सन इज देयर इन दॅट ॲप ताणीन दे वील टेक केअर ऑफ दॅट थिंग टील यू रीच और टील यू कॅन कम. दिस वर्क्स आउट फॉर अ लॉट ऑफ पीपल. आतां मोस्ट जाणां भुरगीं अब्रॉड आसात, पेरंट्स आर हियर लायक द एम्प्टी नेस्ट एंड दे आर नॉट देयर टू लूक आफ्टर देयर पेरंट्स हियर. सो तशें आय मीन फॉर एल्डरली केअराकी मोस्ट टायपाचे ॲप्स आसात. बट as per say पोटान दूख आसा जाल्यार if it is not relieved by basic antacid or painkiller best hospital वचून टेस्ट केला बरें because it could mean something major which could be missed. But ma'am, the basic question is without giving any drug, like without giving any painkiller, because we also know that even painkillers have some harmful, you know, so तेका लागून without giving that drug तो पेन रिलीव करपाक कसल्यो टेक्निक्स आमी यूज करता. 100% pain relief without medication unfortunately you can't. Things like giving a hot water bag or if you have a painkiller gel, those things will work, but 100% pain relief would be only with a painkiller or a very strong IV injection. Thank you ma'am. हांवें विचारचो एक सवाल न्ही, तुमी त्या गायनी तुमच्या भाशणान सांगलें कितें म्हळ्यार आतां आयली आमची टॅक्नॉलॉजी रोबोटीक वर्ल्ड हो संवसार आमकां फुडें बऱ्याक पडटलो, पूण त्याच वेळार त्या गायनी सांगलें उतर आसा हें आमच्या गांवांत सगळ्यांक हाचो उपयोग ना, चडशा लोकांक ना, म्हणटाच चडसो लोक अजून आदल्या परिस्थितीन जियेतात. हें सारकें बरें. हाका एक हांव दाखलो दिता ल्हान. फाटल्या 20 वर्सांत हांव 1998 सुरू जाल्लें म्हणया हांव HIV पॉझिटिव्ह रोग आशिल्ल्या मनशान 1998 पयली एक बायल म्हजे सांगात काम करतली म्हजे कडेन आली. हांव युनिवर्सिटीन काम करता आनी तिका हो रोग आसा म्हूण एलायझा टेस्ट करून सांगलें. जालें ते दिसता न्हू एक वर्स पर्यंत आतां 12,000 जाणां बायलां कर्नाटकांतली आमच्या बेलगांवच्या वाटेंतावन महाराष्ट्रांतली केरळांतली आनी तमिळनाडांतली चड उणें 12,000 वर्सां दुसरें कांय करिनासतना इलेक्ट्रॉनीक ना आनी तुजें मॉडर्न गॅजेटांनी कांय ना, खाली आमच्या खोबऱ्यांच्या नारलेल तेलान खोबऱ्यांचे नारलेल तेल आनी एसेन्शियल ऑयल म्हणटा आमी नीलगिरी तेल हें भरसून डबल हँड मसाज फॉर ए न्यूरो फिजियोलॉजिकल थेरपी
ती हांवें 10 जाणां डॉक्टरांक उलोवन आनी कर्ण इतल्या जाणांक रोग रावला आनी ती आपणाचें जिवन बऱ्या तरेन जिवन आसा. त्याच वेळार फाटल्या 7 वर्सांक एका कॉलेजींत काम करतना हांवें हांगासर लागीं मूडबिद्रींत हायस्कुलाची भुरगीं PUCची आनी वयली भुरगीं डॉक्टराक गेली. आयुर्वेद थंय आयुर्वेद हॉस्पिटल आसा आनी ॲलोपॅथी ह्या दोनी डॉक्टराक गेली. पोटान दूख आसा म्हणाली म्हयन्याक. डॉक्टरान आयुर्वेदीक वखद दिले, गेली. परतून ॲलोपॅथी डॉक्टर आयली, पोटान दूख आसा म्हणूंक लागली. बरें वखद दिलें, गेली. तांतली त्या एका जाणा भुरग्यां हांव हॉस्पिटलच्या रुमान आमकां रूम दिल्ले जाल्ल्यान त्या कॉलेजींत अशें जालें. हांव एका भुरग्या कडेन तोंड पळयतना हांव तो वळखतलो, विचारलें कितें आयिल्लें, म्हाका अशें पोटान दूख आसा. हांवें तुका आज तिसरे फावटी पळोवचें ह्या 3 म्हयन्यांनी. तितलें सांगिल्लेंच भुरगे म्हणूंक लागले पोटान दूख आसा, गूण जावंक ना. त्या डॉक्टराक गेले, ॲलोपॅथी हाचे कडेन गेली, जावंक ना. तुका पोटान खंयच्या पोटान दूख तुज्या, आमी इंग्लिशान एबडोमेन म्हणटा न्ही, ह्या सकयल्या पोटान. बायलांक 2 पोटां आसात न्हू, आमी सदांच्या कोंकणींत उलोवचें पडटा. वय सकयल्या पोटान डॉक्टर सांगून हांवें तुवें. इतलेंच. तर हांवें विचारलें केदाळा जाता, म्हयन्याचे भायर जाता ना जाता. बरें, हांवें सांगलें ताका तुका म्हयन्याचे भायर जाताना ते भायर पडले रगत भायर वचना अशें तें दामून दवरूंक तूं खंयच्या तराचे वस्तू वापरताय, ताची खंयच्या तराची ताची एक लिस्ट हाड म्हळें. हाडली. ताचेर कितें कॅमिकल्स त्या वस्त्राचेर दिल्या घाल्यांत म्हूण बरयल्लें. हांवें सांगलें ही कॅमिकल्स तुज्या आंगांतल्यान भायर पडले रगत गेटे करूंक घाल्यांत ती तुका दसतात, ही कॅमिकल्स तुज्या आंगांत, दुसरें कांय ना. तो त्या एका जाणां डॉक्टराक उलयलो, मेडिकल स्टोराक गेलो, ताचेर विचारली ही कॅमिकल्स खंयच्याक ती गेटे करूंक पळय करची. हांवें म्हळें आयच्यान गेटे करची ही सोड, हाचे बदलाक आदी आमची बायलां वापरतली ते सादे कापसाचे कापडा कुडके आसात, बाजवे कुडके आसात, घागरा कुडके आसात, ते दवडून बरें करून ते घाल, तुका परतून दूख येना. ताचे उपरांत सांगलें त्याच वेळार आतां 5 वर्सां आदी एक फिल्म आयलें दिल्ली लागीं, ताका आतां इंटरनॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळा. एंड ऑफ सेंटेन्स, एंड ऑफ पिरियड, एंड ऑफ सेंटेन्स, वाक्य काबार जालें, पिरियड, फूल स्टॉप, पिरियड. ह्या फिल्माक तें फिल्म केल्ल्यानी तांणी जावन आमच्या कापसाच्या वस्त्रांत हांव बायलांक तांचे पॅड्स करूंक सुरू केले. हांवें सांगलें हें फिल्म दाखयता तुका, हें तुज्या बोर्डिंगांत आसलेल्या भुरग्यांक दाखय. 6 म्हयन्यां भितर 430 जाणां भुरगीं अशें जावची आपणाची पॅडां पळोवंक लागलीं, पॅडां काडून उडयलीं. तांणी जावन हाचे तुजे सुताच्या कापसाच्या सुताचे पॅडांक तांणी जावन उपेग केली. आज म्हणसर बरान जिवन आसा. कितें म्हणटाय? सर एक्सलंट पॉयंट सर, थँक्यू. ते आमी मेन्स्ट्रुअल हायजीन म्हणटा. आतां ॲक्च्युली ह्या टॉकांत टॅक्नॉलॉजी विशयांत इट इज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट थिंग्स आमी सांगिजे आसले. बट द थिंग इज ते इल्ली एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन आमी उलयता पळय, पोल्युशन उणें करचे विशयांत मेन्स्ट्रुअल हायजीन. सो अर्लियर सॅनिटरी नॅपकिन्स, केमिकल बेस्ड सॅनिटरी नॅपकिन्स यूज करताली, वीच यू रायटली पॉयंटेड. आनी आतां क्लॉथ पॅड्स, मेन्स्ट्रुअल कप्स मस्त आयकलें आसोंक बरो. सो ते आतां यूज करतात. अँड ताजे बिहायंड थियरी कालें म्हळ्यार एक सिंगल सॅनिटरी नॅपकीन आमी डिस्कार्ड केल्यार ते डिजनरेट जावंक प्रदूषण नाजाल्यार पोल्युशन जाताना इट टेक्स 10 years. ते डिजनरेट जावन इट टेक्स 10 years. आनी एका स्त्रियाक पर मंथ पिरियड जाता, पर मंथ पिरियडान ती कितली सॅनिटरी नॅपकिन्स यूज करतात. सो आतां करंट ट्रेंड आनी मस्त अवेरनेस क्रिएट जाला, अँड वीच यू वेरी रायटली अँड ब्युटिफुली पॉयंटेड आउट की बायोडिग्रेडेबल पॅड्स, कॉटन पॅड्स बायोडिग्रेडेबल आसल्यार नाजाल्यार क्लॉथ पॅड्स
मेन्स्ट्रुअल कप्स ते पुरा आतां मस्तू होगंद आयला सो इट्स अ पार्ट ऑफ मेन्स्ट्रुअल हायजीन एक वांट्यान तेय एडवांसमेंट इन टेक्नॉलॉजी आमी म्हणून येता आनी एडवांसमेंट इन अवेअरनेस म्हणून थँक्यू सर कोणाकी सवाल आल्यार आतां विचारची थँक यू मॅम फॉर द ब्युटिफूल टॉक मॅम म्हजें क्वेश्चन कालें म्हळ्यार तुमी आर्टिफिशियल वूम बेबीज म्हणून सांगलें त्या बेबीसांक आवयचें दूद खंयच्या रुपार दितात बिकॉज मदर्स ब्रेस्ट मिल्क इज द मेन breast milk is the main thing but आवयचे दूध आतांय there's something called as donor milk I don't know if you've heard of it donor milk bank म्हणटात मस्तू जाणां आवयंक इवन नॉर्मल डिलिव्हरी जाताना तांकां फीड करूंक जायना एस्पेशली सम HIV पॉझिटिव्ह मदर्स ट्युबरक्लोसिस असल्यांक तांकां बेबी फीड करूंक जायना बिकॉज इमिडिएटली तांचे इन्फेक्शन बेबीजांक येता सो इवन दो मदर्स मिल्क इज द बेस्ट इट इज लायक अमृत म्हणटा म्हळ्यार आमी सो इट इज लायक होली वॉटर आनी बेबीजांक जाय जे आवयचें दूद मस्त सिच्युएशन जावन आवयंक बेबीक दूद दिवंक जायना सो त्या सिच्युएशनान वी गिव डोनर मिल्क सो आर्टिफिशियल वूम्स बेबी it is not being very much advocated it is still आता एक engineering process आता आसा but it's going to come soon so I wouldn't be able to answer that question कित्याक म्हळ्यार exactly कालें करतात म्हाका गुत्तुना but I don't think it will be a big thing कित्याक म्हळ्यार donor milk आसतना creating artificial milk to feed the artificial baby in the artificial womb should not be a problem right but that is another thing one more thing is कितले advances आमी technology आयल्यार breast milk replace करचे तितले solution येवना they have tried all kinds of things all kinds of studies की breast milk स्टडी करून तशेंच आमी लिक्वीड मिमिक करूंक ट्राय केला but this is one of the areas enigma म्हणून येता आमी की आनी की आमकां breast milk का बरी तितले I mean pure immune protective solution आमकां आनी की मेळोना so probably I mean what would be given would be as close to breast milk or donor milk का बरी but donor milk banks are there आनी preterm babies आवयंक दूध ना जाल्यार दुसरे डिजीज आसा जाल्यार डोनर मिल्क बँक आतां हांव न्हू बेबीजांक प्रीटर्म बेबीजांक दूध वेता सो दॅट इज समथींग दॅट इज स्टील गोईंग अरावंड सवाला विचार जाली तर आमी संभाषण हांगासर अखेर करता हांव विनंती करता विनोला मॅम तुमी मानेस्तीन जॉयलेन हिका उगडासाची काणीक दिवच्या देव बरें करूं तुमकां मानेस्तीन विनोला तशेंच मानेस्तीन जॉयलीन तुमकांय स्त्रियांच्या भलायकी विशयांत आमकां तुमी जणवाय दिल्ल्याक